बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नवी आमेन. आमेन. धाड तुज्या आत्म्यांक आनी सगळे नवें जावन येतले. आनी संवसाराचें रूपूच तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावार्थ्यांची काळजान आनी मनान उजवाडली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच दवरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. कार्तिकेयीन देवाचे बोगसडे आमी मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका सोत मानतां, हांव तुजेर पाती येतां. सर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग कोत्तां. सगल्या म्हज्या आत्म्यान, सगल्या म्हज्या काळजान आनी सगल्या म्हज्या बोलान तूं सोर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग कोत्तां आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजांतान दूख दोत्तां. म्हजी पातक्याची काकूत कर. आमेन. आतां आमी मागता पाप सायबाच्या येवजणे पासत हे वरवीं आमकां मेळून घेवच्याक दुलजन्स आमच्या पुरगोतल्या आत्म्या पासत सांगाता आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमन मरिये, कुरपन बोलेले सोरेस्पो तुजें ताय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत माये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. विश्वासान आमचो मायेक आमी उलो मारता. तुज्या आश्रयखाल आमी रिगता. भाग्यवंती माये देवाची, बेपरवा करी नकाय आमच्या मागण्यांची, आमची गरजांनी, पूण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली उनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवरी. शाश्वत आदाराची माये, तुजें नांवूच घेतल्यार आमची काळीज विश्वासान भोगता. मोगान माये म्हाका मदत कर. आमी सगळे म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. आमी केन्नाच मागण्यांची बेपरवा करिना जावूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड टाळण्यांनी. मोगान माये म्हाका मजत कर. हांव पातक्यान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगीन उठूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक. आमी सगळे बोळान वावरूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. संवसाराच्या बोलवण्यांक, खोट्या इश्टांक, पोसड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक आमी धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसराचो आनी कुमन्याचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हज्या बेसाचे कायदे पाडूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. कोश्टां उपराद्या मदें सुस्निकायेन देवाचे कुशेर राजी जावूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. पिडेंत आनी दुखींत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगान माये म्हाका मदत कर. आनी मन बदलून देवाशी परतूंक हांवें दिसान दीस फाटीं राबना जावूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावूंक.
मोगान माये म्हाका मदत कर. मोर लागीं पावतोच हांव सासणान भितर सोदतां ते घडयेर मोगान माये म्हाका मदत कर. म्हजी निमाणी घडी पर्यान आमी निमाण सुस्कार सडी पर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगान माये म्हाका मदत कर. आमचे पासून माग शाश्वत आदाराची माये क्रिस्तान बसायलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थया सोर पदवेदारा आनी काकुत्सारा देवा, जाणें मनशा कुलाक आदार दिवच्या पासत निर्मलाये आंकवार मारे जावंक आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी. आमी तुका प्रार्थांव तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकाचो असो वाटावंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मोल कालसान त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. आमेन. थोड्यो आंगवण्यो आनी आर्गां आमी परगट करता. देवाक आर्गां दितात. एकाक ऑस्ट्रेलिया रावूंक विजा मेळ्ळी म्हूण, एकाक आपले शिकपाक PhD आनी स्कॉलरशीप मेळ्ळी म्हूण, मलेर पिडेची पोलाकी आमकां मेळ्ळी म्हूण, तेच भशेन सर्जरी बरी जाली म्हूण. एक गो बायलां देवाक आर्गां दिल्यान 11 वर्सां उपरांत देवान तांकां भुरगें फावो केलां. आनी एकल्याक दोळ्याची सर्जरी सारकी जाली म्हूण. एका मनशाक मोटरसायकल एक्सिडेंट जाल्ले उपरांत बरो जालो म्हूण. दुसऱ्याक बरो सांगती देवान फावो केलो म्हूण. कोवीड पिडेक सांबाळिल्ल्या आख्खी फामील सगळीं बरी जाली म्हूण. तांचे बरोबर जी सगल्यांनी मागणी केल्यांत मायेच्या आदारान तांकां आदार सगळे वायटांतली सांबाळ करूंक तांचो आदार देवाक आमी भेटयता. आनी तेच परी आमी देवाक आर्गां दिता जी देणी देवान आमकां जोड एकल्याक फावो केल्यांत. थोड्यो आंगवण्यो. ब्लड प्रेशर ही पिडा पयस करूंक, लिवर कॅन्सर, ब्रेस्ट कॅन्सर, निमोनिया, बॅक पेन, क्रॉनिक ब्रोंकायटीस. एका मनशाक UK वचूंक विजा मेळ्ळी म्हूण. आनी एकल्याक मागतात न्यूझीलंड जावंक सिटिझनशीप मागतात. आनी एकल्याक ओपन हार्ट सर्जरी बरी जावच्याक. आनी एकल्याक नी रिप्लेसमेंट, दुसऱ्याक शिवीस मेळोवंक. आनी एकल्याक कोवीड पिडेंतली सुटका मेळोवंक. दुसऱ्याक डिप्रेशन जावन बरो जावंक. एका 16 वर्साच्या चेडवाक एक कुशींग पिडेचे बरोबर कोवीड पिडा मेळ्ळी म्हूण देवान तिका भलायकी दिवं. एका धाकट्या 3 वर्साच्या भुरग्याक ऑपरेशन बरें जावच्याक. आनी तेच फुडें एकल्या मनशाक किडनी स्टोन्स त्या पिडेंतली ताका बरेपण मेळच्याक. तांचे बरोबर आमची आंगवण्यो देवाच्या मुखार आमी घालुया. सायबीणीच्या मोजतीन देवानी आमची मागणी आमची आंगवण्यो मानून घेतल्या पुरो म्हूण. विश्वासान नव्याची मागणे आमी वांटो घेवया. शाश्वत आदाराचे माये, पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजें दवरतां सगलो म्हजो विस्वास. एकाकुतीचे माये चुचुरे कोर म्हजें. हांव आयकतां सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बोरवाशा पातक्यांच्या. जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवासो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचें. उगड तुजे हात म्हाका
एका दुर्बल पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटवयता तुका तुजो सासनाचो चाकोर कसो हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन हो विस्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव स्वत मानतां म्हज्या सासनाच्या साल्वासांवाची कोटा जायते पावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना हांव जाणू तुजे मजतीन हांव जैत वतलो हांव जाणू तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेतां पातक्याचे तालनेन तुजो आदार मागोना जाय म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो हो तर वर्तता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव प्रार्थून मागतां तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक ओदीक करून हेमकोंडाच्या चोपक्याचेर वेल्यार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी शाश्वत आदाराचे माये निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान मरिये करपेल बोललेले सर्वेस्पो तुज्या थंय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदैव आनी सदय तुजो पूत जेजू भाग्यवंत मारये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान मारये कुरपेन बोललेले सोरेस्पो तुजे थंय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू भाग्यवंत माये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग नमान मारये कुरपेन बोललेले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू भाग्यवंत मारये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती मोरये आदार दी उदुश्टाक संपडलेल्यांक मजत कोर असोक जालेल्या काळजाच्या माग पोरचे पासून शहरातील देवाच्या मुनियरांची विनोद कोर सगळ्या देवाक भेटवलेल्या स्त्रियां पासत बाबको तुजो आदार सगळ्यांक जे मागता तुजो सासनाचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आसरो सायबिणी आदार दिनार गोरजांत आनी दुखी कोंटिनी प्रार्थुया सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिचे अवजेपाच्या उपकाराक अभिमान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावं तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदंकाल फोल तुजे सोडवणेचो तुजो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. Pasun sorgani tu Jesu Pois mon corpa morcor oriam Gine costoriam Con mai stolata Or sola moi necia Sambal Sognai pamboy nako Sorgi sats ng tusmogani Onot pasolaka एक धाकटे प्रवचन. मोगाळ भाव भयणीनो 12 दिसांनी आमी नव्याचो म्हयनो चालू करता आनी पयली तारीख वर्तता परब
सगळ्या संतां भक्तांची. आनी 2 तारीख पडटा परब सगळ्या पुरगोंतल्या आत्म्यांची आल्मांचो दीस. ह्या 2 परबेचो आमी उगडास आज आमी करुया आनी ह्या दिसांनी बरें मागोंक सायबा जी तेणी तूं आमच्या भाग्यवंतांक फावो केल्याय तांचो आदार आमकां फावो कर आनी तेच पयलीं आमचे मागणे वरवीं पुरगोंतल्या आत्म्यांक तुजेशी बेगीन पावय. मोगल भाव भयणीनो, पवित्र सभेंत जायत्या संतां भक्तांचो आमी उगडास करता आनी मिसाचेर थोड्यांचो आमी उगडास करता. ह्या पवित्र भाग्यवंत मनशांक पवित्र सभेन आल्ताराचो मान फावो केला. पण जायतीं भावार्थी जीं बरें जिवीत जिवून देवाशी पावल्यांत भाग्यवंत जाल्यांत हे सगल्यांक आल्ताराचो मान आजून मेळूंक ना. जायतीं थोडी आपली गुपीत जिवीत जिवून देवाक मानता तसलें जिवीत तांणी पाळना. देवान तांकां स्वर्गीचें सूख फावो केलां. आयज खेरीत भाशेन हे सगल्यांचो उगडास करून मागता सायबा ह्या सगळ्या तुज्या संतां भक्तांक जांकां आल्ताराचो मान मेळूंक ना तांकां आयज आमी मान दिता आनी मागता सायबा तांचे मजतीन आमी तांच्या पावला परमणी चलूंक आनी आमी सगळीं एकठांय जावच्याक स्वर्गीच्या राज्यांत. जो तर आमकां आल्ताराचो मान मेळ्ळो ना ताची गरज ना. देव मागोना आमी इतले भाग्यवंत जावच्याक की आल्ताराचो मान आमी जोडूंक. पूण देव मागता आमचे थंय आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें जावूंक आनी ते बरोबर स्वर्गार देवाशी आमी पावूंक. जायतीं आमी जाणां आमी म्हणूंक येता स्वर्गार आसात. जो तर तांणी कांय चुकी केल्यात तांची भाग्यवंत जिविता वरवीं देवान तांकां हे पातकाची फारीकपण काडलां आसत. जायते फावटी आमचे आवय बापायचो उगडास करता. जायते म्हणटा आमची आवय बापाय खरीपणी भाग्यवंत उरतली आल्ताराचो मान तांकां मेळचो ना. पूण आमचे काळजान म्हणटा आमी म्हजी माय म्हजी पाय व्हरतली भाग्यवंत. देवाशी तांकां देवान वेल्या आसतली. आनी ते पासून आयज खेरीत भाशेन म्हजेच मायचो उगडास करता. हे कालतें जिवीत जियेली 80 वर्सां ती जियेली. पूण आपलें आख्खें जिवीत कालतें देवाक तिणें भेटयलें आनी तिचे मागण्या वरवीं तिच्या बरेपणा वरवीं म्हाकाय देवान हें पाद्रीपणाचें देणें फावो केलें. वाडल्या उपरांत जेन्ना म्हजी खुशी हांवें दाखयली पाद्री जावूंक म्हज्या पायन इतली खुशालकाय दाखोवंक ना. जो तर सदांच म्हाका मिसाक वतालो. पूण जेन्ना हांवें म्हणलें हांव पाद्री जावंक बेता ताका हें मानोंक ना. कित्याक हांव व्हरतलो एकलोच पूत. पूण म्हजी मायन आपली आपुरबाय करून म्हाका बोळ दिलें फुडें बसूंक आनी शेकी हांव तिचे मागण्या वरवीं हांव पाद्री जावंक पावलो. आनी दोगांयनी म्हज्या आवय बापायन म्हजे पाद्रीपणाचो दीस तांकां मेळूंक देवान फावो केलें. तेच परी जायते आमची जिवितांत बरीं मनशां आमकां मेळटात. थोडेच दिसा आदी ह्या म्हयन्यांत एका तरणाट्याक देवा पवित्र सभेन आल्ताराचो मान फावो केलो हो करूंक पावतात. ताका आमी म्हणटा बिएटिफिकेशन. तेच्या उपरांत आल्ताराचो मान ताका फावो जातलो. ह्या तरणाट्यान कांय भेसभिदा करूंक नात. एक धाकटें सोंबें जिवीत तो जियेलो पूण एक धाकटी वस्त सदांच तो करतलो. पवित्र साक्रामेंताक कितें मान दिवंक तो आशेतालो. त्या पासत तो सगळीं भेसभिदा मिलाग्रीचे घडल्योत पवित्र साक्रामेंता वरवीं तो परगट करतलो. धाकटेक खबर दिवन तो परगट करतलो. ही ताची व्हडली खुशी
पवित्र साक्रामेंतांक अदीक लोकांक मान दिवंक. आनी त्या निमाण्या दिसांनी जेन्ना तो पिडेक सांपडलो आपलें जिवीत देवाक ताणें भेटयलें आनी ह्या 2-3 दिसां आदीं ताका ती ब्लेसड म्हूण भाग्यवंत म्हूण पवित्र सभेन ताका मान दिलो. तेच परी भाग्यवंत तेरेजा ताची आवय बापूय पाद्री मात जावं आशेतालींत पूण ती जावंक ना पूण काजार जाली म्हूण ताचीं भुरगीं बरी सांत जावंक पावलींत. आनी तांकांय देव आतां 2-3 वर्सां आदीं पवित्र सभेन तांकांय आल्ताराचो मान फावो केलो. तांची जिवीत सोंपें जिवीत. एक आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक मोगान वाडयलीं आनी तें समजून घेवन पवित्र सभेन तांकांय आल्ताराचो मान फावो केलो. तर मागुया आमी आमच्या जिवितांत जे लोक आमच्या सांगात आसा देवान तांकां हें स्वर्गीय सूख फावो करच्याक आनी ताचे देवाची खुशी आसा जाल्यार तांकां आल्ताराचो मान फावो करच्याक. तेच परी दुसरो दीस आमच्या आल्मांचो दीस पवित्र पुर्गोतल्या आत्म्याचे पासत आमी मागता. जो तर आमी पातकी देवाचे भक्षण आमकां फावो जाला पूण पातकाची फारीकपण आमी दिवंक जाय. आनी त्या पासत म्हणटा आमी ह्या आत्म्यांक रोखडेंच स्वर्गीय सूख मेळना. पुर्गोतलींत तांणी वचूंक जाय जाचे वरवीं देव तांचे आत्मे निर्मळ कोत्ता आनी पातकाची फारीकपण तो लोक दिवंक पावता. आनी त्या पासत आमी मागता आमच्या नेल्ल्या पासत देवान तांकां स्वर्गीय सूख फावो करच्याक आनी आमच्या मागण्या वरवीं तांचें फारीकपण देवान तांकां दिवच्याक. तर हे 2 परबेचो ह्या दिसांनी उगडास करून देवा लागीं मागुया. मागुया साई भणी लागीं भोव कोणवाले अंकवार मारये उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोडूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक घेवंक ना. ह्या बोरवाशान रावन हांव तुज्या गोपान धांवून येता. हे अंकवारींचे अंकवारी माये म्हजे तुजे सोरशें हांव येता. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये म्हज्या मागण्याची बेपुरवा करूं नाका पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कोर. आमेन. आतां जेजूक ह्या पवित्र साक्रामेंतांत आल्ताराचेर आमी दवरता. तो आमचो देव आमचो सोडवणदार ताका नमस्कार करून ताचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया. मागुया. काकुत्सरा शिमे जेजू उगडीत नासलेले काकुतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान अजेपंच्या आल्तरा वेल्या साक्रामेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार सोंपोपर्यान तुजें दळप दयाळपणान आमच्या मोती घेण्याने वयर तुजी सत्य चलय. तुजे बल्या मोगान आमकां शेगुणाची बाट तांकोवंक शिकय आनी तुजे थोर बळान सगळ्या कोनिश्टांतली आकांतांतली पातकांतली आमकां निवार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवोंक तुजे थंय आनी तुजे सांगता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या महिमेवन देवस्थानांत सर्गार भोगूंक तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन.
मागुया आमच्या पिडेस्तां पासत आमचो आदार आसा सुमेच्या नांवार. ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला सुमे म्हजे मागणे आयकून घे. आनी म्हजें रुदान तुजेशी पावो सोबेस्फूत तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमचें थंय आसूं. प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सुमे देबा ह्या तुज्या भुरग्यांक फाब कोर. सदांच बगोवंक कुडीची भलायकी अनात्म्याची शांती आनी अनदवंत आदारान भाग्यवंत सदांच आंकवार मोरयेच्या ती निबारूंक हे काळाचे कोंतेतली आनी बगोवंक पावोवंक सासणाचें दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं. तुमकां राखूंक तुमचे बेशी तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमचें जोटण करूंक आनी तुमची वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक तुजो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगती जी येता आनी राजवट कोत्ता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेचे मागणे वरवीं सोरपुतीदार देवाचें बेसांव बापाचें पुताचें पवित्र आत्म्याचें तुमचे वयर देवूं आनी सदांकाल तोगूं. आमेन. आमेन. Moi powieci kartału, dukorniacza dolioni, solesa swoda daraczy mai, sorportucia pajalabi, tudzie węgiel malą tu są, Orang tuja sudu kanto, Kedo santos koldu tuje, Mai tugas te kawe. Media voitia sacramenta, Sorbot namaskar koya, Kya purnya da plache kotle, Novya rite adarya, Oskot visvyanka dartyucha, Kavartan sot manuya, So się papa, to się puta, unudany stuki sam. Naman gurnut pudri prata, fakon kazał digna, Bogaj palub sanie pelia, Exarchiva canisa. Amen. प्रार्थुया. देवा ह्या वची पंचास साक्रमेंतांत तुजे कुस्तांचो उगडास आमकां दवरलाय. नेरमी आमी मागता नमस्कार करूंक तुजे कुडीच्या रोगतांच्या मिस्तेर ह्या वरवीं आमी जोडूंक सदकाल भोगूंक तुजे सोडवेंचो फोळ तुजो जियेताय राज चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमेन. सदोय जावं देव सदैव जावं ताचें पवित्र नांव. सदैव जावं जेजू नीस देव आनी नीस मनीस. सदैव जावं जेजूचें नांव. सदैव जावं ताचें बोव पवित्र कालीस. सदैव जावं ताचें बोव अमलीक रोगत. सदैव जावं जेजू आल्तारा वयल्या बोव पवित्र साक्रमेंतान. सदैव जावं पवित्र आत्मो बुसवंडार. सदैव जावं देवाची व्हड माये बोव बागेवंत माये.
सदैव जावन तिचें पवित्र आनी निश्कलंक घर संभोव सदैव जावन तिचें अनोदवंत कुड्याम्या सयत स्वर्गार व्हरप सदैव जावन मारयेचें नांव ती अंकवार आनी माय सदैव जावन भाग्यवंत जुजे तिचो भोव निर्मलपोती सदैव जावन देव ताच्या दुतां आनी भक्तां थाय My bomogar masunduri agar mata wadagi kota vir vichita mari pau mai pau pratawami mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau surui usga kotini mari pau pratawami mari pau duki kotini pirestan polvoriani falha bistan cerus vada bola din sontos portu mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau sorui usga kotini mari pau pratawami yagni kot pau matrituina pop sai pagras kurtia amitan chikor kungaitya sangati suki sorta mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau sorui usga kotini mari pau pratawami mari pau angkot nastolia amchi kaitsa angela langkai tuja de malasya berasambal bai ditutnya mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau sorui usga kotini mari pau pratawami उगडास कोत्ता की पयले आनी दुसरे तारखेर नोव्हेंबराची इगोर्ज बंदूच आसतली पूण सिमितेर उक्ती आसतली इगोजेन मीस आसचें पूण मीस आसतलें ऑनलायन मीस इंग्लीश भाशा आसतलें पयलेर आनी दुसरेर देखून इगोजीक येतना उगडास मातशें करात इगोजी भितर येनाकात पूण सेमितेरीन बसात आनी थंय देखून जायतो लोक एकठांय जाल्यार मातशें रावात आमचे अशर जे वॉलंटियर्स जे आसतलेत तांचो आदार घेयात आनी ते सांगता प्रमाणे तुमी चलात मागुया देवान आमकां ह्या दोन परबे वरवीं फावो तो आदार आमकां आनी पुर्गुतल्या आत्म्यांक दिवच्याक बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नवी आमेन